कला आणि सांस्कृतिक संचालनालय गोवा राज्य आणि राजीव गांधी कला मंदिर फोंड्या तुमचे ह्या पत्रकार परिषदेक सगळे प्रिंट मिडिया, इलेक्ट्रॉनिक मिडिया आणि खास करून आमचे हे आजची प्रेस कॉन्फरन्स जे आसा ते बिहार राज्याचे आर्ट अँड कल्चरल मिनिस्टर श्रीमान कृष्ण कुमारजी ऋषी हे आज हांगा आयिल्ले आसात. तांचे बरोबर तांचे ऑफिशियल स्टाफ आसा. तुमचे सगळ्यांचे परत एकदा हांव हार्दिक शुभेच्छा तुमकां welcome करता. आजची ही पत्रकार परिषद जी आसा जी 22 तारखेक सांजेच्या 5 वरांचेर बिहार महोत्सव साजरो जावपाचो आसा. आमची director of art and culture त्याच बरोबर गव्हर्मेंट ऑफ बिहार आणि राजीव गांधी कला मंदिर हेंचे जोड पालवान हो बिहार महोत्सव राजीव गांधी कला मंदिरान सांजेच्या 22 तारखेक सांजेच्या 22 तारखेक सांजेच्या 5 वरांचेर सुरू जातलो आणि त्याची सांगता 24 तारखेक जातली. बिहार महोत्सव हेजे पयलू एक डिफरंट आमचे जे भारताच्या वेगळ्या वेगळ्या भागांनी जाल्लो आसात तातूंत म्हळ्यार पयलीं एक अलाहाबाद जाल्लो आसा, जयपुरान जाल्लो आशिल्लो, गुवाहाटी जाल्लो आशिल्लो आनी वेगळ्या वेगळ्या बिहाराच्या वेगळ्या वेगळ्या भागान जाल्लो आशिल्लो. आनी मुख्य उद्देश आसा बिहार महोत्सव साजरो करपाचो की बिहाराचें जें कल्चर जें आसा तें फूड कल्चर आसूं, गजल्स आसूं, म्युजीक आसूं, फोक आर्ट फॉर्म आसूं, ह्या सगळ्यांचें लेन then आदान प्रदान जावचें असो एकमेव दृश्टिकोन दोळे मुखार आज बिहार गव्हर्मेंटाक आमी इनवायट केल्ले आसात. कारण गोंयचें ट्रेडिशन, गोंयचें कल्चर, गोंयचें आर्ट हें ह्याच पद्दतीन आमी वेगळ्या वेगळ्या राज्यांनी आज वतात आनी आमकां वेगळ्या राज्यां आज जोडपाचें आसात. तातूंत भितर एक मित्रत्वाचें नातें, तातूंत भितर आमकां खुबशे आमचे आर्टिस्ट जे आसात, गोंयचे आर्टिस्ट जे आसात तांकां एक वेगळो तरेचो एक प्लॅटफॉर्म, ह्यो सगळ्यो काही गोष्टी मेळपा खातीर हो बिहार महोत्सव आज आमी आज हांगसर आयोजन केल्लो आसा. हम तो चाहते हैं कि बिहार के हम लोग आए हैं, बिहार की संस्कृति सब दिन महत्वपूर्ण रही है और हम लोग गोवा के लोगों से प्रभावित होकर के सबको अभिनंदन करके कि यह राजीव गांधी कला केंद्र में व्यंजन का लुत्फ उठाने और सांस्कृतिक माहौल जो हम लोग का है बिहार का वो देखने के लिए मैं बिहार के गोवा वासियों को सबको मैं आमंत्रित करता हूं कि आप तमाम पत्रकार बंधुओं को कि आप भी आए और हम लोगों को प्रोत्साहित करें, बिहार के लोगों को, बिहार के सरकार को और हमारे माननीय मुख्यमंत्री जी नीतीश कुमार और सुशील मोदी जी दोनों बड़ी खुश थे कि बिहार जा रहे हैं आप लोग, बिहार के लोग गोवा जा रहे हैं तो गोवा के लोगों के ट्रीटमेंट और गोवा के प्रति लोगों को एक उत्साह ऐसे भी लोगों को लगा कि हम गोवा जा रहे हैं, एक उत्साह भरे माहौल में हम लोग आए हुए हैं। आप सब ने इतना किया, मैं सभी पत्रकार बंधुओं को बिहार की ओर से और बिहार सरकार की ओर से आप लोग को मैं बहुत बहुत thanks